हांव उस्कय पुनोलांसून उलयता युनियन बँके वरसून. हांव रघुनाथ गोलतेकार आनी हांवें हे डेकोरेशन केलेलें आहा, हे स्वामी समर्थाचे आनी हे वड्याचें झाड केलां आनी सगळे म्हणजे सगळे कितें युजलेस आसा पळय ते यूज केला, म्हणजे पेपर बिपर तले केला. हे डेकोरेशन करपाक म्हाका सारको एक म्हयनो लागलो आनी ह्यो आमचो राजाराम हेणीन म्हाका हेल्प केल्ली आहा आनी एकटो आमचो चाचा म्हणून आहा तिणेन खूब म्हाका हेल्प केल्ली आहा. म्हणजे तो येवन बी विचारतो केन्ना करया केन्ना करया आनी म्हाका खूब हेल्प करतालो तो. आनी लोकांक हांव एकूच सांगूंक सोदतां की हांवें जें केलां पळय फक्त एकूच झाडां सांबाळा आनी वडाची मेन म्हणटा ती वडाची झाडां सांबाळा. गणपती बाप्पा. आदित्य मिल्क आईस्क्रीम सनाव इंटरनॅशनल यांच्या सहकार्यानं इन गोवा 24 तास आयोजित 5वी अखिल गोवा गणपती आरा स्पर्धा स्पर्धेत भाग घ्या आणि जिंका भरघोस बक्षिसे.